गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समरिता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगान सरकाराक एक रोड मॅप तयार करून दिवचो, जाच्या आदारान एससी आनी एसटींक तांचे जमनीचे हक्क दिवपाची प्रक्रिया सोपी जातली, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले। गोय अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगाक स्वताचें ऑफिस मेळ्ळां। काल पाटो पणजे ताचें उक्तावण जालें। त्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयतालो। ह्या वेळार सभापती आनी काणकोणचो आमदार रमेश तवडकार, एएसटी महामंडळाचो अध्यक्ष वासुदेव मेंग गांवकर, मधु गोडकिरेकार आनी हेर मानेस्त हजर आसले। गोवा कमिशन फॉर द SC एक्ट 2010 2010 फॉर्म जालो। एक्चुअल तेजे फॉर्मेशन फेब्रुवारी 2011 जालें, बट तेजें खरें काम जें आसा हें 12तल्यान सुरवात जाली आणि ते लोकांपर्यंत पावोवपा खातीर आमी सातत्यान आमचे 2012तले सरकार येयल्या उपरांत सगळ्या लोकांपर्यंत व्हरपाची सुरवात केली। आणि आतांच रमेश तवडकर हांच्यांनी सांगल्या उपरांत एक्चुअल केसीस खंयच्यो कमिशना कडेन येवच्यो हाज्या खातीर लोकां मदीं एक अवेरनेस जावपाक जाय आशिल्लो। इधर ते प्रमोशन्स आसतले, खंयसर तरी बाकी रोस्टर फॉलो करूंक ना आसतलो, अशा पद्दतीच्यो केसीस ज्यो तेंच्या कडेन येता आनी ते सोडून आमी म्हणटा की एसटी कम्युनिटींतल्यो एक्चुअली ट्रायबल रायट्स आसतले, फॉरेस्ट रायट्स आसतले, हाज्यो केसीस ज्यो तेंच्या कडेन येवपाक जाय आसल्यो त्यो एक्सपर्टायट करपा खातीर सातत्यान तेंच्यांनी वेगवेगळे कामां करपाक सुरवात केल्यो। आयोगाच्या कार्यक्षेत्रेत येवपी इन्क्वायरी इंटू द वायलेशन ऑफ द एनी रायट्स प्रोवायडेड इन द प्रोटेक्शन ऑफ द सिव्हिल रायट एक्ट 1955, त्याच बरोबर द शेड्यूल कास्ट अँड द शेड्यूल ट्रायब्स द प्रिव्हेन्शन ऑफ द एट्रॉसिटी एक्ट 1989 हे त्यांच्या कक्षेत येता आणि तातूंतल्यान ताजेर न्याय दिवपाचें काम हे बाब दीपक करमळकर हाज्या फुडें योग्य रित्या सगळ्यांक कसलोच भेदभाव न करता आसतना ते सातत्यात करतले हाजो निश्चित रित्या म्हाका खात्री आसा। आणि त्याच बरोबर म्हणजे ट्रायबलांचेर सगळे जे आमकां फॉरेस्ट रायट एक्ट्स हाज्या खातीर एक रोड मॅप तयार करप, म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या बरोबर टायम टू टायम तांच्यांनी एक जर रोड मॅप तयार करून दिलो आसा तर हाका लागपी कलेक्टर, आमचे डायरेक्टर ट्रायबल अँड डायरेक्टर कमिशनर्स हो एक व्यवस्थित रित्या रोड मॅप तयार करून आम्ही जे ठरयलां की फॉरेस्ट रायट्स एक्टाच्या अंडर ड्वेलिंग्स जेंकां आसात, जेंकां जमनीचे रायट्स दिवपाक जाय, आमी जे म्हटलां की 10,000 पैकी आमी आतां पर्यंत म्हाका दिसता हार्डली 319 आमी ड्वेलिंग रायट्स दिवपाक शकले। उरलेल्यांक फुडल्या ज्यो ज्यो टप्प्या प्रमाणे आमकां ते दिवपाक जाय तेय बी रिजॉल्व जातले। It is a tribal commissioner is a court. It is not only just like a government office. त्या खातीर ताका एक दर्जो जाय आशिल्लो, तो दर्जो तांच्यांनी इनिशिएटीव घेतली आणि ह्या पिरियडात तो कंप्लीट जालो। त्या खातीर हांव ताजेंय बी अभिनंदन करता आणि दीपक करमळकर आणि ताच्या बरोबर त्यांचे टोटल स्टाफ हांचें अभिनंदन करता आसतना ते योग्य रित्या न्याय तो सगळ्यांक मेळोवन दितलो हाजी अपेक्षा करता। कमिशनाचे आमी फाटले 1.5 वर्सां पळयत आसतना की कमिशनाचो दर्जो, कमिशनाचें काम जें आसा तें गांवांपर्यंत कशें पावतलें ह्या कन्सेप्टान एक सामान्य मनशा पर्यंत ताजो फील ताका येतो आनी सामान्य मनशाच्यो ग्रिवेन्सीस कशा तरेन सुटाव्यो जावपाक येता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तत्परतेन काम करता आसतना आनंद जाता म्हाका की प्रत्यक्ष कमिशनाचें काम गांवांनी एका विलेजी तालुक्या खूब केसी आसतल्यो, म्हणजे दुर्गम भागांतले लोक आसतले पळय, म्हणजे काणकोण, केपें, सांगे आसता, म्हणजे लोकांक लक्षांत येता की केसी खंयचे प्रकारची घेवप त्यो सांग कळनाशिल्ल्यो। ताजे संदर्भांत अवेरनेस आमी जेन्ना करतले की लोकांक अशा ही केस म्हणजे कमिशनाक येवंक शकता, जावंक शकता, अशा तरेचो अवेरनेस आमी सुरवात केलो आणि त्या लक्षांत येयलें खूब मोठ्या प्रमाणात केसीस येवपाक लागल्यो आणि त्या वेळाचेर लक्षांत येयलें की खूब मोठ्या प्रमाणात जे लोक आसा न्ही जर काणकोण सारके सांगे पणजे येवपाचो आसत जर कमिशनाक येवपाक आसत जाल्यार बरोबर न्ही, आमी एखाद्या वेळाचेर काणकोण एका सांग्यार अशा तरेन तीच कोर्ट रूम जो आसा न्ही सेटअप करून आसा न्ही की थंय केसी कश्यो सॉर्ट आउट जावपाक येता, प्रायमरी स्टेजी बाबत तेचेर कशें एडमीट जावपाक येता ह्या संदर्भात तो खूब वेळाची चर्चा करून आनी खूब मोठ्या प्रमाणात केसीस येवपाक शकल्यो। गोवा 365 खातीर अमर चावरिया। बाबू कवळेकरान सँक्शन करून घेतिल्ल्या कामाचे श्रेय आताच्या काँग्रेसीच्या आमदारान घेवचे न्हय, गोय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगला। ताणें 5 वर्सां मजा मारची, जमता जाल्यार कामां करची असो सल्लोय ताणें केपेचो आमदार एल्टन डिकॉस्टाक दिला। 5 लाखाची एक फायल तरी एल्टनान सँक्शन करून घेतल्या हय, भाजपाचो खासदार विनय तेंडुलकरान ताका विचारला। केपें भाजपाचे वतीन खोला नुव्या किसान मेळावो घडोवन हाडलो।
नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणाखाला भाजपा सरकाराक 8 वर्सां पुराय जाता. त्या निमतान ह्या शेतकार संमेलनाचें आयोजन केल्लें. संमेलनाक गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे, राज्यसभेचो गोंयचो खासदार विनय तेंडुलकार, केपेचो आदलो आमदार बाबू कवळेकार आनी हेर मानेस्त हजर आसले. थळाव्या शेतकारांक कवत्याचें वांटप केलें. हांगालो जो आमदार निवडून आयला तो फक्त पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक धन्यवाद हांव ताका हांगाच्यान आव्हान करता. ताका खरो दम जर आसत जाल्यार पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी कोणें ताका मदत केली तेन्ना जाहीर करचें. मागीर आनी त्यामुळे उगीच वर्गना मारचें न्ही. बाबू कवळेकाराचेर फुकट आरोप करता की तो बेतूल पंचायत जी आसा ती पंचायत तिणें आरोपाक करता. हांव बाबूक आतांच विचारतलो बेतूल पंचायत कोणा अंडर येता काय म्हणटा. एक सरपंच म्हजो आसा. म्हाका खूब एकदां वायट दिसता की ह्या मतदारसंघा भितर सगळे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य आमचे, केप्याची म्युन्सिपालिटी आमची, ह्या मतदारसंघा भितर 100% सगळे सरपंच आमचे. तरी पण आमच्या कांय चुकीमुळे आसत. जसे वजवाळे दुधाचो अभिषेकाचें सांगले ताका लागून आमच्या चुकीमुळे कदाचित जालें आसत कदाचित. पण बाबू कवळेकार आपण सँक्शन केल्ले प्रोजेक्ट आनी उलट त्याचो स्वताचो गांव ह्या गांवा भितरली ग्रामपंचायत हाडोवपाक बाबू कवळेकर 2002 पासून हांव ताका वळखता. आमी दोगूय जाण बरोबर आमदार जाल्ले. तो काँग्रेसीन आशिल्लो पण आमचें तेजें रिलेशन म्हणजे विनयाचो तर अत्यंत बरो फ्रेंड तो. आनी त्यामुळे आमचें रिलेशन जें आसतालें तेणें केन्ना अशें एखादें कोणाचें वांट घालपाक जाय अशें केन्ना चिंतूना. आनी ह्या मतदारसंघा भितर एखादो डेव्हलपमेंट, कारण हांव हांगा मिटींग करच्या पयलीं भायर हांगा बशिल्लें, म्हाकाय तरी 3-4 तरी गोश्टी सांगले की गोश्टी आपले फुडें वचूं जाय. मुख्यमंत्र्या बरोबर तूं उलयली आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता. बऱ्याच जाण हांगा वेगवेगळे चर्चा जावं शकता. केन्ना तरी एल्टन पार्टी भितर कोण एल्टन फिल्टन येना. तेणें आपले निवडून आयला 5 वर्सां सुशेगाद मजा मारची, जमता आसत जाल्यार कामां करची. पण उगीच तेणें सँक्शन केल्ल्या कामाचें श्रेय घेवचें न्ही. सरकार एक कंटिन्यू प्रोसेस आसता, आमदारो कंटिन्यू प्रोसेस आसता. ताका पूर्ण अधिकार आसा एखाद्या सँक्शन केल्ल्या कामाचें उद्घाटन करप आसत, पायाभरणी सँक्शन केल्ल्या कामाची पायाभरणी करप आसत. पण ते करता आसतना दुसऱ्याचे आरोप जे आसा हे तांच्यांनी करचे न्ही. भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर आनी देशा भितर खूब बरें काम करता. म्हजो बाबू कवळेकर सांगताले की तेंच्यांनी 15,000 जमीन सरकाराच्या माध्यमांतल्यान घेतली आनी थंय 3 प्लॉट करतले 5,000चे. एक पेडीचेर प्रक्रिया करपा खातीर, एक खोला मिरची तेजे खातीर आनी तिसरे आसा ते बार्शेचे गोडा खातीर. हेका थोडोसो वेळ लागतलो. मागीर आमचो हांगसर आमदार जागो जातलो. तो म्हणटा हें आपणे गेले म्हणटलो. कारण ताका संवय आसा. आमच्या आमदाराक तरी संवय नाशिल्ली. तो करताना ओगी रावतालो. तेणी ह्या भागाचो विकास केला पळय. ऑटपीक रस्ते आसूं, उदकाची पायपलायन आसूं, लायटी पावोवपाची आसूं, ही सगळीं कामां श्री बाबू कवळेकरान केल्लीं आसा. निवडून आयले बरोबर ह्या आमदारान कितें केलें, एक पत्र बरयलें प्रधानमंत्र्याक आनी उदक जाय म्हणून केप्यां. हेका सगळी खबर आसा की बाबू कवळेकरान सगळी सँक्शन करून हाडलेली. ह्यो फायली सँक्शन करपाक कमीत कमी वर्स ते 1.5 वर्स लागता. कापसताना त्या आमदारान सांगचें एकूच फायल नॉन प्लॅनाची 5 लाखाची तर एक तरी फायल सँक्शन केले काय म्हणून. बारीक 5 लाखाची. कारण हे जावपाक 3, 4, 5 पंचायत कमीत कमी. आनी हो कित्याक कितें आमदार हांगसर उलयता. मदीं माझ्या आमदाराचेर आरोप करपाक लागलो. तो फक्त पत्रकार परिशदूच घेता म्हणपाक लागलो. आनी अशें करून एक कामाचे श्रेय कोण भलतेच लोक घेवपाक पळयता. आयज ह्या कार्यक्रमा विशीं माहिती आमी सगळ्यांक सांगली आनी आमी दर मिटिंगेनी एरिया आनी माहिती सांगत आसा. आयज आमकां प्रत्येक दिसा 3-4 मिटींग आसता. आयज सांजची सुद्दां म्हाका अध्यक्षाची मिटींग आसा. ताचे उपरांत नावेली उपरांत आसा आनी ताचे उपरांत कवतार आसा. खासदार आमच्या कांय मिटींग आसा, मडगांव आसा, कुर्तुरी आसा, कुंडा आसा, म्हाकाय सारकी मिटींग आसा. हांव कुर्तुरी सायडीन आसा, मडगांव आसा. अनेक सभा आसा. तशें बाकीचे आमचे मंत्री जावं, मुख्यमंत्री जावं, बाकीचे पदाधिकारी सगळे गोंयांत भोंवत आसता. गोंयांत सगळे करताना कितें करता तर आयज माझ्या मोदींचे 8 वर्सां केल्लें काम जें आसा, कार्य जें आसा, ज्यो स्किमी दिल्ल्यो आसा, ज्यो भारतभर तेच बरोबर गोंय म्हणटा अशें
आणि त्या स्किमीचो लाभ आमकां मेळत आसा. म्हणून ह्या स्कीम ज्यो आसा त्यो गोड गरिबांक गळ्यांतल्यान धरून आपली स्कीम अंत्योदय तत्वाचेर आमी म्हणटा पळय सर्वोदय अंत्योदय सर्वोदय सर्वांगीण विकास अंत्योदय म्हळ्यार शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाक विकास म्हळ्यार अंत्योदय तत्वाचेर आयज स्कीमी आपल्यो त्यो स्कीमी आयज आमकां गोंयांत मेळत आसा. गोवा 365 खातीर खोलाच्यान रमेश नायक रावत. प्रशासनाचे पाड पडला जाल्यार प्रजेचे कितें बरें जातले. अ गटांतले मडगांव नगरपालिकेत सकाळी लायट बरोच वेळ गुल्ल जाल्ली. कामां सगळी आडकून पडली आनी लोकांक 2 वरां खातीर लायनीन तळमळत रावचे पडले. जेन्ना दुखता तेन्ना कळटा अशी म्हण आसा. आतां खंय तरी पालिकेक जनरेटराची गरज दिसपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. आता 1.5 वर्स जाले मडगांव म्युन्सिपाल्टीन लायट ना. ही एक क्लास मडगांव म्युन्सिपाल्टी एक क्लास म्युन्सिपाल्टी पण फाटले आता 1.5 वर्स जाले हांगा लायट ना. तेच्या खातीर जे लोकांची कामां आसा ती पेंडींग उरली आसा. लोक लायनीन रावन थंय ते बोवाळ चल्लेलो आसा. तेन्ना आमी हेच्या बद्दल कावन्सिलरांक विचारलें तेन्ना कावन्सिलरान सांगलां की तांच्यांनी आतां कितें थारायलां की जनरेटर घेवचो म्हणून. तशेंच सीओनी सांगलां की आतां ते रोखडेच ते जनरेटर घेवपाक पळयतले म्हणून. आज 13 तारीख सोमार आसा दामबाबाचो दीस आनी सकाळी फुडें म्युन्सिपाल्टीन आयल्या बरोबर आमी कावन्सिलर सुद्दां पळय आमच्या चेंबराच्या भायर भरल्या. A1 म्युन्सिपाल्टी आमची सांगपाक न्ही आमकांच लज दिसता. आतां सीओ बरो मनीस बरो भुरगो तो आयला तो रोहीत कदम ताका रिक्वेस्ट केला हांवें की आमकां जेनसेट घेवचो. भरपूर लोक सगळे कोण बर्थ सर्टिफिकेट कोण इनकम सर्टिफिकेट काडपाक रावल्या. कॉम्प्युटर सिस्टम सगळी बंद आसा म्हण ताका जालें काय जेनसेट घेवचो म्हणून व्हडलो. आमी जाल्यार कावन्सिलर सपोर्ट करता म्हणून आतां आमचो एक कलीग म्हाजो सगूण दादा नायक तो कावन्सिलर मेळिल्लो ते सगळे रेडी आसा आमी. ताका सीओक रिक्वेस्ट केला आमी एक जेनसेट व्हडलो घेतलो आनी सगळे म्युन्सिपाल्टी एज पर लोडा प्रमाणे सगळे मॅटर सॉल्व जातलो म्हणून. आमकां फाल्यां लायट गेली कितें गेली प्रॉब्लम ना. आमकां जागो आसा सगळे बरी धाकली शेड घालून जेनसेट घेवचो. ते परते परते नाका जाल्ले घेवन ते यूज करनासतना थोड्यो गाडयो दवरता आनी स्क्रॅप जाता ते भशेन जेनसेट आमकां यूज जातलो. कितलो टायम जालो लायट ना? लायट जालें आतां 1 वर जावपाक आयलें. लायट ना लोक रावले आमी भायर बसले आमच्या चेंबरान खुर्च्या जाण तें सीओक सांगलां आमगे कावन्सिलरा कडेन उलयलां आमचो सगूण आसा सगूण मेळिल्लो आत्तां सगूण सो रेडी आसा म्हणजे सगळे आमी कावन्सिलर रेडी आसा त्या खातीर. सीओक रिक्वेस्ट केला आमी आनी सीओ रेडी जाला त्या खातीर रोखडें रिजोल्युशन हें करून आमी जेनसेट घेवपाक ट्राय करतले. लायटीचो प्रॉब्लेम हांगा म्युन्सिपाल्टीन खूब फावटी आसा ज्याचे खातीर लोकांक मागीर फेस करचें पडटा. प्रिंटर चलना हें चलना लोकांक रावचें पडटा. ताजे खातीर जर आमगेलो नवो सीओन जर कितें इनिशिएटीव घेवन जर कितें करपाक शकलो की आमकां जर जनरेटर हें तें हाडून जर ताजेर घालपाक शकलो जाल्यार बरी गजाल. आमकां खंयचें कितें बरें करता लोकां खातीर जें बरें घडटा ताजे फाटल्यान आमी सदां आसा. घडये घडये लायट येता हिंगा प्रॉब्लम लायटीचें सारकें काम जायना लोक पतन येता पयशे इम्पॉर्टंट जनरेटर म्हणटा तो घेवपाकूच जाय. आनी आमी कावन्सिलर जायन आमी हें करतले पास करतले आनी हो जनरेटर आमी स्टार्ट करतले. See, we will try to see if there is a possibility to fix a genset by buying through the GEM portal. So that is what we can do. It will take time, maybe a month or two, but we will try to work on that. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप सोयेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पेडणे पुलिसांनी मध्य प्रदेशात रावपी 21 वर्सां पिरायेचो अनिल रावताक सान पिरायेचे चलयेचें अपहरण केल्ल्यान अटक केला. आरोपी पेडणे रस्तो कंत्राटदारा कडेन मानाय म्हण काम करतालो. ताणें आपल्या वांगडच्या दुसऱ्या मानायाचे चलयेचें अपहरण केलें. चलयेचें अपहरण करतकच आरोपी हरियाणा गुडगांव धांवलो. पेडणे पुलिसांनी गुडगांव पुलिसांचे मदतीन ताची गुटली उखल्ली आनी चलयेची सुटका केली. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामोलकार. मडगांव फेस्ताचे फेरयेक वचून नेट दिसलो ना. कित्याक तर पावसाक लागून अंदूय फेरी चिखलात भरल्या. चिखलाक लागून गिरायकय येनात देखून पसरकारांक लुकसाण सोंसचें पडलां. पटी तर फारीक केल्या देखून ते तरी भरून येवपाक जाय. ते भरून येवपा खातीर तरी आनीक 3 दीस वाडोवन दिवचे फेरयेकारांनी मडगांव नगरपालिके कडेन मागला. गोंयांत पावसान नेटान हजेरी लायिल्ल्यान साबार लोकांक बरेंच लुकसाण सोंसचें पडलां. मडगांव वाठारांत फेस्ताची फेरी भरल्या पूण घोग्यांनी रकपी पावसाक लागून फेरयेकारांचें मात बरेंच लुकसाण जालां. पावसाक लागून चिखल जाल्ल्यान गिरायकां लेगीत येनात देखून मडगांव नगरपालिकेन आनीक 3 दीस वाडोवन दिवचे दुकानदारांनी नगरपालिके कडेन मागलां. आयकात.
आम्ही आता एक 4 तास आमकां वाडोवन दिया कित्याक हे रेल्वे भितर कोण काय येना भितर आनी आमी पयशे भरला तेच आमचे कडेन पयशे झाले ना अजून आमकां एक 4 दीस वाडोवन दिया एक 2-3 दीस वाडोवन दिया कॉन्सुला कडेन तेंच्या कडेन पण उलोवप आमी सोदता आमी की आमकां मातशें हेल्प करा म्हणून की आमचे दीस वाडोवन दिवचे आमकां तेणे कित्याक आमी जे पयशे भरल्यात ते अजून कवर जालना स्टॉलाचे बी अजून रातचे स्टॉला भितर उदक भरला स्टॉलाक उबो रावपा अजून जायना कोणाक इतलें उदक भरला स्टॉला भितर आनी लोकांक चलपाक जायना थंय पण लोक कशें चलता तेजेर कित्याक मातशें म्युन्सिपाल्टी आमकां 3 दीस वाडोवन दिवचे कित्याक आमी पण मातशें तेच्या वेळार आमचे पयशे कितें भरले ते आमकां कवर जातले म्हणून हांव मागता म्युन्सिपाल्टी आमकां हेल्प करपाचें म्हणून आनी 3 दीस वाडोवन दिवचे म्हणून आमकां 3 दीस कंटिन्यू वाडोवन आनी पावस पडला लोकांचे पण हाल जालेले हांगा लोकांचे मालाचो बी थोडो लुकसाण जाला लोकांचो पावसान भितर स्टॉल रातचो पावस येवन रातचो स्टॉला भितर उदक येवन सगळे त्रास जाला तेन्ना कपडे बिपडे सगळे भिजला कपडे भिजला आनी 3 दीस पावस पडला म्हणून मातशें लोकांचो लॉस जाला रिक्वेस्ट करता आमी बस 3 दीस मातशें म्युन्सिपाल्टीन कशें भशेन वाडोवन दिवपाचें इतले कॉन्सिलराक सीओ सगळे रिक्वेस्ट करता आमी अशें रिक्वेस्ट सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता मातशें तुमी हेल्प करपाचें म्यूनसिपाल्टी से रिक्वेस्ट है कि 3 दिन से बारिश बहुत ज़बरदस्त हुई है अगर आपसे ये रिक्वेस्ट है कि 2 से 3 दिन आप बढ़ा के दो ताकि हमारा पैसा कवर हो जाए लोग बहुत परेशान है बारिश से बस 3 दिन तक कुछ धंधा नहीं हुआ ना 3 दिन से कुछ धंधा नहीं हुआ लोग खाली ढक के बैठे हैं सब पूरा पानी भरा हुआ है सब गली में स्टॉल के अंदर पानी है इनसे से ये रिक्वेस्ट है कि आप 3 दिन बढ़ा के दे दो प्लीज गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. पणजी मार्केटांतल्या व्यापाऱ्यांनी पणजे मार्केटांतल्या खुर्साचो लादीन मनयलो. दर वर्सा हो लादीन पणजे मार्केटांतले दुकानदार आनी हेर विक्रेते मनयतात. काल दिसभर पडपी पावसाक लागून तापमान सुमार 3 डिग्रीन देंवला. चडावत आनी उणें तापमान 28 ते 22 डिग्री सेल्सियस जाले. ह्या सप्तकांत हवामान दमटूच उरतले. चडशा सुवातांनी गशगशीत पावस पडपाची शक्यता आसा. खर वारे आनी दर्या खवदळिल्लो आशिल्ल्यान हवामान खात्यान कोकण दर्यादेगेर आशिल्ल्या नुस्तेमाऱ्यांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी दिल्या. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 29 ते 20 डिग्री लागसार उरूं येता. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.